काय बरे राम कृष्णाचे देऊळ बांधला आणि काय बरे हे कॉलेज आणि हांगासर आता पोरूच्या 25 ते आता 26 लागता ते आसा हांगा जे प्रमाणे भुरगे आत्महत्या करता अमावंत कॉलेज वर्ल्डाक हेजें नांव आसा सद्या 0-0 जाता आणि आता बिर्ला आसा आणि जुवारी नगर बिर्ला जुवारी नगर आणि फाटल्यान आमचे आसा बिर्लाचे बिट्स पिलानीचे कॉलेज आणि ह्या कॉलेजान काल पयर अशें आमकां कळोन येयलें की एक चेडवान आत्महत्या केली. हेच्या पयलीं 2025 5 चेड्यांनी विदीन 6 म्हयन्या भितर 5 चेड्यांनी आत्महत्या केले आणि आतां आमकां आयकूंक येयला की एक चेडवान आत्महत्या केल्या. अशें कितें तरी घडटा काय भितर अशें कितें तरी भितर घडटा काय असो कोण तेंचो बळी घेता काय आनी अशी कितें मजबुरी जाता आनी असो कोण तांकां ब्लॅकमेली करता जेणे करून ते लोक आत्महत्या करता अशें खंय ते कमी पडटात. आमी लास्ट टायमार सांगलेले की मॅनेजमेंट आसा तांकां डिजॉल्व करा तांकां काडून उडया टिचर कोण आसा अशी तशी जाल्यार तांकां भायर मारा पण तशें करिनासतना परतूय आमकां दिसलें की हांगा ते चेडवान आतां आत्महत्या केली. चेडवान आत्महत्या केली कर्नाटकाचें चेडूं आसा बरें आसा हांगा आवय बापूय फॅमिली पळय आसा लाखांनी पयशे एडमिशनाक घालतात लाखांनी जेन्ना पयशे एडमिशनाक घालता आनी ती भुरगीं कसलोच विचार करिनासतना आत्महत्या कित्याक करता हो सगळ्यान व्हडलो प्रश्न आसा. का मुद्दम तांकां कोण तरी असो फोर्स करता कितें भुताटकी आसा काय कोण तरी तांकां हें करता काय कोण तरी तांकां जबरदस्ती करता अश्यो जायत्यो गजाली आसा जेणे करून प्रश्न येता लोकांक की कितले बरे कॉलेज इतले बरे सगळे कॉलेज आसा इतले सगळे बरे आसतना जाल्यार भुरगे आत्महत्या कित्याक करता. पयशे बरोबर मेळटा भितर रावपाक बरें आसा सगळे अरेंजमेंट आसा भुरगीं बसपाक उठपाक खेळपाक पावपाक सगळे स्विमींग पूल सगळे आसा खंय कमी पडटा हे कॉलेज तेच कळना. बिर्ला हो नामवंत हो बिझनसमॅन इतलो नामवंत बिझनसमॅन तेजे आतां वर्ल्डाक तेजें नांव आनी तेजे एका कॉलेज हे अशें परत हे आत्महत्या करप खंय तरी वायट दिसता खंय तरी अशें दिसता का हेका बदनाम करपाक कोण तरी फुडें सरला का गोंय बदनाम करपाक कोण फुडें सरला अशें आमकां दिसून येवपाक लागला. म्हणून आमचे सरकारा कडेन विनंती आसा कितें म्हणून की हेची चवकशी खरें म्हणटलें लास्ट टायमारूय आमी सांगलेली ते कॉलेजीची चवकशी करा कोण मॅनेजमेंट हितून भितर आसा कोण कितें आसा खरें म्हणून जाल्यार आत्महत्या केली FIR बेश्टी केली म्हणून जायना तिची इन्क्वायरी जावपाक जाय पुलिसांक तेंच्यांनी पुरेपूर न्ही सपोर्ट करूंक जाय कितें जालां कात जालां त्या भुरग्यांनी सगळें वेवस्थीत सांगपाक जाय तेंच्या पेरंट्सान सांगलें तेजे मोबायल चॅक करूंक जाय तेणें कोणाक कॉल केलो खंय तेजें हें जाल्लें कोणा वांगडा तेजे संबंद आसलेलो कशें आसलेले. आमकां लास्ट टायमार एक व्हिडिओ येयल्लो की रस्त्यार ते भुरगे सोरो पिवन मस्ती करता रस्त्यार ते भुरगे सकयल वयता त्या बिल्ला झरी कडेन आनी थंय सोरो पिवन ते मस्ती करता घरान भितर म्हणजे कॉलेजी भितर सगळी जर तांकां अरेंजमेंट आसा जाल्यार हे ते लोक अशें कित्याक करता म्हणून जायतो दुबाव मारता. सरकारा कडेन आमची विनंती आसा की हेची चवकशी जावपाक जाय कित्याक आमच्या गोंयांनी आसा आनी बिर्ला कंपनी नामवंत कंपनी आनी हेजें नांव पिड्ड्यार करता नांव पिड्ड्यार जाता हेजें आनी खंय तरी अशें दिसता की ह्या भुरग्याच्या फाटल्यान असो कोण आसा ह्या भुरग्याच्या फाटल्यान असो कोण आसा. कॉलेज म्हटलें म्हणटकूच भुरगे एडमिशन घेता आनी फूल इंडिया भितरले भायले सुद्दां भुरगे हांगा एडमिशन घेता आनी गोवा में बिट्स पिलानी में बच्चे ने आत्महत्या किया अशें म्हणून पेपरार येता इंग्लिशीन येता कोंकणीन येता सगळे कडेन जळामळा येता आनी अशें करून गोंयाचें नांव पिड्ड्यार करता. ह्या भुरग्याचें कित्याक लागून अशें जावप हें पळोवपाचें चड गरजेचें आसा हे पळोवपाचें गरजेचें आसा. भुरगे आत्महत्या करता आनी एकाच कॉलेजीचे पयलीं पास आनी आतां वर्स चालू जाता तें आहा 25 चालू जाता तें आसा आनी रोखडेंच पळय जाल्यार हें अशें जालें खंय तरी वायट दिसता. सरकारान हेजेर सारकी चवकशी करपाचें खंय कितें कशें आसा आनी व्हेरीफाय करपाचें. लास्ट 5 आत्महत्या केल्या पळय तेजो आजून कोणाक रिपोर्ट मेळोंक ना का बिर्ला कंपनीवाले आसा ताका हो न्यूजूच पावना का कितें मॅनेजमेंट आसा तांकां खरें म्हणून जाल्यार काडपाक जाय टिचरी आहा तांकां बदली करपाक जाय लाखांनी पयशे दिल्या उपरांत सुद्दां ह्या भुरग्यांची जर अशी वेवस्था जाता फाल्यां ह्या भुरग्यांचेर एडमिशन कोण करपाक ह्या कॉलेजीन कोण एडमिशन करूंक येवचें ना गोंयाच्या नांवाचेर एक असो दाग पडटा
कि हांगासर गोंयान एक बिर्ला में ऐसा बिट्स पिलानी आहे उसमें ऐसा होता वैसा होता कोण येतलो एडमिशन घेवन येतलो कोण आणि 1 आणि 2 रुपयाची हांगा एडमिशन आसना लाखाच्या हांगा एडमिशन आसता लोकांक चिंतपाक येता की हें जालां तें कित्याक लोक आतां चर्चा करीत आसा अरे थंय वयतकूच भुरगे आत्महत्या करता कित्याक चेडवान आज आत्महत्या केली कितें ते प्रेमान खंय आसलेले काय कोणें ताका दबाव घातलो काय ताका रेप जालो काय ताका कोणी तरी फसयले काय ताका अभ्यासाक लागून टेन्शन जालें काय पळय हांगा एडमिशन करप म्हणजे ते सादे सुदे भुरगे आसना ते बरे इंटेलिजंट भुरगे आसता आनी हांगा ताका लागून एडमिशन तांकां मेळटा पूण त्या अभ्यासाक लागून तितलो ताण तांकां आसचो ना अभ्यास हो करतले भुरगे आनी पूण असो कितें तांकां ताण आसता तकलेर जेणे करून ते भुरगीं हांगा आत्महत्या करपाक सोदता पूण आमचे परत आनी परत रिक्वेस्ट आसा सरकारान हें आमच्या गोंयाक लागून कितें तरी जाता आनी बिर्ला कंपनीक लागून सुद्दां जर कितें जाता जाय आमच्या गोंयान आसल्या कारणान तांकां बरें हें करचें चवकशी करची आनी हेजो सारको विलेवाट लावचो खरें म्हणून जाल्यार न्ही भायर ज्या प्रमाणे पेट्रोलिंग जाता न्हू तशें खरें म्हणून जाल्यार बिट्साचे भितर सुद्दां पेट्रोलिंग करप हें चड गरजेचें आसा अशें आमकां दिसपाक लागलां पेट्रोलिंग जावप हें चड गरजेचें कित्याक भुरगे भितरल्यान कितें करता कशें भोंवतात कितें रावतात आमकां जाय तें शिस्ता कॉलेजीन कमी भायर भुरगे चड भोंवप ह्या कॉलेजीन अशें जाता हेंचें खरें म्हणून जाल्यार हें जावपाक जाय चवकशी जावपाक जाय आनी पुलिसांक वेवस्थीत भितर भोंवपाक बिवपाक मेळ्ळें जेणे करून अशें दिसून येतलें की सारकी खारकेज जी आसा बिट्सा बरोबर आमचें पण नांव पिड्ड्यार जाता आनी आमचें नांव पिड्ड्यार जाता आनी हेकाच लागून आमी सगळें वेवस्थीत हेजें हें करपाक जाय सरकारान जातीन हेतून लक्ष घालूंक जाय आमचें एज्युकेशन डिपार्टमेंट आमच्या चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंता कडेन आसा तेणें हें पळोवपाक जाय अशें आमकां दिसता लास्ट टायमारूच चीफ मिनिस्टरान आमचें सांगलेलें की आपूण लक्ष घालतलो म्हणून लक्ष घालतलो म्हटलें म्हणून जायना लक्ष घालतलें जाल्यार सारकेंच जावंक जाय आतां कशें हे चेडू आत्महत्या केली जातीन लक्ष घालूंक जाय आज हांगा विजीट करपाची गरज आसा पुलिसांक पेट्रोलिंग भितर करपाक दिवपाची गरज आसा जेणे करून खंय तरी हेजो थराव जातलो म्हणजे थंडपणा उरतलें आनी आत्महत्या करपाचें कमी जातलें